आयज आमी एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट जो प्रियोड मतदारसंघान करपाचो ठरयला। हो फर्स्ट पार्ट आसा प्रोटेस्टाचो, एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट जे उतरां हे ऑनरेबल जो आमचो गोविंद गावडे मिनिस्टर आसा, ह्या भागाचो MLA आसा, तेणी जी उतरां काडला कितें तरी आनी स्पेशली ते बायलांक खूब लागता ती, त्याच खातीर तेजो निशेध मारपाक आमचो प्रोटेस्ट स्टेटॅटीक पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट चालू जातलोच। पयलीं तेच्या पयलीं आमी तेच्या एक मिसेसीक गोविंद गावडेच्या बायलेक एक लेटर केला आनी ते लेटर तिका आमी पोस्टूय करतले आनी तेच्या पयलीं हांव मागता आमच्या अनिशा बाय कडेन की ते लेटर त्यांनी रीड करचें आनी सगळ्या लोकांनी आयकचें आनी मागीर ते लेटर आमी पोस्ट करतले। हांव मागता अनिशा कडेन तेणी ते लेटर रीड करचें। तुम्ही तुमच्या मिस्टराक मंत्रीपदाचो राजीनामा दिवपाक लाया। मीना वहिनी नमस्कार। अशें म्हणटा की एक यशस्वी दादल्या फाटल्यान एक बायल मनशेचो हात आसता। मंत्री गोविंद गावडे हांच्या यशा फाटल्यान तुमचो हात असो अशें मानता, त्या बद्दल तुमचो आमकां अभिमान आसा। इतके फाटले इलेक्शनाक तुम्ही रातचे पैसे वाटपाक भोंवताली असो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, पूण ते आमकां खरें दिसलें ना, कारण आमी तुमकां तुमच्या सारकीच सुसंस्कृतीत भगिनी मानतात। त्याच हक्कान एक मागणें ह्या पत्रांत तुमचे कडेन आमी करता। ते मागणें आसा अशें, तुमचे मिस्टर श्री गोविंद गावडे हाणें बायलेच्या गुप्त भागाचे नाव आशिल्ले ह्या अक्षरात सुरवात जावपी एक गुपीस्पुर्शी आनी पोचडी गाळ घातल्या तो व्हिडिओ व्हायरल जाला। तुमचे मिस्टर राजघटनेचो सोपूत घेवन मंत्र्याच्या खुर्चेर बसला आनी त्या खुर्चे वयल्यान ही गाळ घातल्या। हो आज मेरेन केन्नाच न जाल्लो गोंयच्या बायल मनशाचो अपमान जावन आसा। ते खातीर तुमी एक गोंयची एक सभ्य संस्कृती बायल मनीस ह्या नात्यान तुमच्या मिस्टराक मंत्री पदाचो राजीनामो दिवन स्वताच पश्चाताप प्रायश्चित घेवपाक लाया। नाजाल्यार तुमच्या नात्रा पंटुरांक त्या वेळा वयले लोक तांकां सांगतले की मंत्रीपदाच्या खुर्चेर बसून बायलांचो अपमान करपाची बुरशी संस्कृती गोंयांत तुमच्या आज्यान गोविंद गावडे हांणी हाडली। ते तांकां अशें सांगतले की तुमची आजी रिणा गावडे हिका सत्ता आनी पयसो हांच्या मुखार आपलो घोव कितें शेण खाता हाचे पडलेले नाशिल्ले। तेन्ना रिना वहिनी बेगात बेगी तुमी तुमच्या मिस्टराक मंत्री पदाचो राजीनामा दिवपाक लाया आनी तुमच्या भुरग्यांचो फुडार नजरे मुखार दवरून स्वताच्या कुटुंबाची इज्जत सांबाळात। तशें केलें ना जाल्यार मिस्टर फसडेपणा आनी दादागिरी करता तेच्या बायलेचो म्हळ्यार तुमचोच तेको आसा अशें आमी मानतले। तुमकां आनी तुमच्या मिस्टराक बरी बुद्ध दिवची अशी आमची देवा कडेन मागणी आसा। तुमची बरें मागपी पिरियडच्या संस्कृतीची भगिनी। आता जी लेटर जी केला आमी जे आमची मिनिस्टराची गोविंद गावडेची बायल आसा आनी जशें की अपिलान सांगलां आनी फुडें प्रोटेक्शनान सांगतलें ते लेटर सारकी जी आमची बायलां आसा ते आमी तिंचे कडसून हातींसून जे पोस्टान घालतात सारकी घालता। फोल्ड कर लेटर घाल हे फोल्ड कर असं इकडे घाल फोल्ड कर
तो या आणि प्रोटेस्ट चालू करूया. ओके, या